आमी थंय कांयच हें केलें ना, तेंचें प्रेजेंटेशन पळयलें ना आनी आमी थंय खंयचे मिनिट्साचेर सायन मारला काय ना. आनी ते आमी 20 जाण न्हू, आतां तो कोणा आनी दुसऱ्या कोणा 20 जाण घेवन गेलेले ते आमकां खबर ना. हो एक्चुअली फॅक्ट आसा. तो कोणा घेवन गेलोलो कितें गेलोलो म्हाका खबर ना. पूण म्हाका आतां डावट बी पडटा काय मिनिस्टर आतां फोटो उलयता काय म्हणून, काय मिनिस्टर बीन तो आमी 20 जाणां आमकां तेणी बोट दाखोवन म्हळ्यार आमी गेले ते 20 जाण म्हणटा काय म्हणून असो आतां क्वेश्चन मार्क पडला. काय आनी कोण गेले ते म्हाका खबर ना. पूण म्हाका अशें दिसलें की आमी गेले आनी आमचे वयल्यान तो आतां थंय स्टेटमेंट दिता असेंब्लीक की 20 जाण आमी गेले म्हणून. सो हितून कांयच तथ्य ना. एकच आमी थंय गेल्ले, आमी फक्त ताका विचारपाक गेल्ले बाबा बंदार नाका सर. आमी ताका क्वेश्चन केल्ले की आमी सगळें सांगलेलें की आमकां बंदार नाका. हें पयली गजाल कळ्ळी. ही तुमकां सगळें आमच्या गांवच्या लोकांक क्लियर करता काय आमी ना ते कोण 20 जाण गेलेले तेंकां फायंड आउट करूं न्ही. आनी तेणी जाय जाल्यार तेणी सांगो न्ही. आमी पयलीं कालो हांवें हेका सांगलां स्टेटमेंटा हेका आमचे हेका मिडियाक की कोण 20 जाण गेलेले तुमी दाखय आमकां. तुम्ही समज तुमचे कडेन मिनिट्स आसा, तुमचे कडेन रिकॉर्डिंग आसा, कितें आसा CCTV फुटेज आसा जाल्यार हेणी दाखोवचें, कोणें मिनिस्टरान दाखोवचें कितें आसा तें. कित्याक बेश्टें तुमी येयले आनी ना आमी फायनल केलें तशें जायना न्हू तें. आतां कशें तेणी शेनवारा प्रेजेंटेशन दवरलां, ऑफिशियल लेटर काडलां, सगळ्या हॉल बूक केला, सगळें करून दाखयलां, तशें तें प्रेजेंटेशन जावपा आशिल्लें. सो तें प्रेजेंटेशन केन्ना घालना, तें केन्ना जालें ना. दुसरें आमी जितलें आतां आनीक तेणें सांगलें की आमी कोणा कडेन रिप्रेजेंटेशन केलां काय म्हणून, कोणाक आमी लेटर दिलें काय म्हणून. आमचो जो प्रोसेस आसा तो स्टार्टिंगच्यान चालू आसा. जेन्ना तो बंदार थंय जातालो तेन्नाच्यान प्रोसेस चालू आसा. आनी हांवीच करताले ही सगळी फायल आसा. आमी कोणा म्हणून केलें हांवें सगळ्या धरून CMा धरून CM धर, मागीर विलेज पंचायत सावड्डे धर, विलेज पंचायत उगे, मागीर म्युनिसिपल हांगा आमचेली कुडचरेम, मागीर म्युनिसिपल हांगा आमचेली OSD स्पीकर गोवा लेजिस्लेटिव्ह असेंब्ली सेक्रेटरी परवरी, मागीर OSD वॉटर रिसोर्स डिपार्टमेंट हांकां सगळ्यांक चीफ इंजिनियर WID परवरी हांकां आमी सगळें एक आमचें रिप्रेजेंटेशन दिल्लें. कित्याक आमकां कित्याक नाका बंदारा हें आमी सगळी फॉर्मेलिटी केल्ले कडेन आसा. अशें न्हू आमी खंयच हें केलें ना म्हणून. पूण तेणी आजून पर्यंत आमचेर हेजेर कांयच लक्ष घातलां आनी केन्नाच रिप्लाय दिलें ना. हें सगळें आमी डॉक्युमेंटेशन केल्ले कडेन आसा. सो कशें आसा आमी आमगेलो जें जाता आमचें आमी ऑफिशियल जी करपा आसा तें आमी सगळें प्रोसेस केल्ले कडेन आसा. तितून आमी केन्ना फाटी रावलो ना. आनी तेणी आमकां आजून पर्यंत रिप्लाय दिलो ना. आनी हो प्रोजेक्ट कित्याक नाका तो आनी आमकां कित्याक तो भायर मारचो हें तेणी आजून पर्यंत तेजें आमकां रिप्लाय दिलो ना. ना WIDन दिलो ना, ना CMान दिलो ना, ना कोणें दिलो ना. सो मागीर इतलें सांगपाचें आशिल्लें की लास्ट एकच सांगता की आमी जे फोंडेकाराचेर तुमी आरोप करता म्हळ्यार फोंड्याच्या लोकांक तुमकां दिसता की आमी 20 जाणां हाडला तितून कांयच तथ्य ना. ती एकदम फोट गजाल. तुमचोच पॉयंट सांगता. आमी व्हिडिओ आयकला त्या कोतान की फोंड्याचे 20 जाण गेले म्हणून. आनी म्हणटा तो की तुमी खंय ताका विश्वासान घेतना, तुमी तो येयल्ल्या सांगा तो तुमी उठून गेले. आनी दुसरी गजाल म्हणतो की बंदाऱ्यान प्रेजेंटेशन किंवा तुमची जी समस्या काय दिला तुवें क्लियर केल्ली आसा. मग तुमचो पॉयंट जावन लोकांक हांगा दिशाभूल करता अशें तुमकां पळय कितें आसा. जेन्ना सेकंड टायम तो बंदार थंय चलतालो तो जेन्ना आमी बोवाळ करून आमी सगळे गांवचे लोक एक जावन तेकाय तोय आशिल्लो तेन्ना बंद करपाक तें सगळें करून तो बंद जाल्लो. पूण थंय बंद जालो म्हणून तेन्ना ऑफिशियल कोणाक सांगलें ना. अशें लक्षांत दवर. ऑफिशियल थंय बंद जालो म्हणून तेणें कोणाक सांगलें ना. मागीर सडनली तो हांगा चालू केलो. तें थंय अर्दकुटें सोडलें तें काटून पयलें आसतलें तें सोडलें आनी बंद केलें. हांगा मागीर तेणें हांगा चालू केलें. आतां विश्वासान कशें घेवपाचो तेका सगळें खबर आमी बंदारा नाका म्हणलो. बंदारा आमी नाका म्हणून हांगा बंद केलें न्हू. मागीर कशें आसा आतां आमी कोणाक इन्विटेशन दिवपाचें तुमी येया आनी वसा म्हणून कोणाक कितें दिसता तें येवन तेणें सांगपाक जाता न्हू. सेकंड पॉयंट कसं गेलो तो म्हणटा हे लोक जे बसले आसा ते आपले म्हणटा तो. आनी हांगा फक्त कोण आसा दोग जाण ते म्हणटा पॉलिटिक्स हें करता गेमी खेळटा. आतां कितें पर्यंत तेजे लोक जर आसत जाल्यार तुका कितें दिसता तेणी हांगा पुढाकार घेवपाक नाका आसलो. हय आतां तुमी पळया गांवचे सगळे 100% हांगा लोक बसले कडेन आसा. आतां तो लोकांक आतां म्हाका दिसता तो एक फुटाफूट घालपाचो प्रयत्न चालू आसा अशें दिसता म्हाका. आतां तूं दुसरे बाजून रावन उलयता लोक हांगा सगळे आमी पळया तुमी फायण्याचे आसा मिरवागाचे आसा सगळे हांगा बसले कडेन आसा. तो आतां ते कित्याक लागून उलयता आनी कितें करपाक सोदता तें आमकां खबर ना. तो मिसगायड करता म्हाका जाल्यार अशें दिसता मिसगायड करता. तें तुमी बीन विचारपाक जाय तेका सगळे लोक हांगा आसा आनी तूं कितें प्रूव करपाक सोदता काय म्हणून. आनी एक प्रश्न ताणें मांडला की आपल्या संपर्क अजून पर्यंत करूं ना म्हणून. तेजेर तुमगेली कितें भाशा आसा. पळय संपर्क ते आमी जेन्ना स्टार्टिंगाक बसले प्रोजेक्टाक तें खबर नाशिल्लें तर जेन्ना पायप जी चलताली 15 दीस आमी रावले आमकां कोणी सांगतलो म्हणून. आतां ही रिस्पॉन्सिबिलिटी कोणाली पंचाली. पंचान आमकां सगळ्यांक सांगपालें पळय ती WID काम चालू आसा तेजें कितें करपाचें कशें करया तें सांगपाक जाय आशिल्लें. आमी 15 दीस रावले तें सोड तें जालेंच. सकयल 4 दीस पयलीं मार्किंग केलें. मार्किंग करून कॉन्ट्रॅक्टर गेलो सकयल चालू करपाक. तेंय तें खबर नाशिल्लें. तो अशें कित्याक म्हणटा आतां पळय तेका खबर ना. आतां तो कशें कितें म्हाका तेका तें समजन न्हू. तो आतां कित्याक लागून म्हणटा कशें कितें तें तुमी संपर्क केलेलो तेजे कडेन तेन्ना आनी नंतर कितें जालें 23 तेगे जावन दे मरे कंप्लीट प्रश्न रावनी 23 जानेवारी मरे आमी सकयल प्रेसा आपोवन बायट दिली की आमकां कळ्ळें की थंय तो प्रोजेक्ट येता म्हणून 23 जानेवारी. तेजे फाटल्यान आमी बायट दितगीर कांय सगळ्या लोकांक कळ्ळें की बाबा हो प्रोजेक्ट हांगा येवपाचो म्हणून. तेन्ना मागीर तेजे फाटल्यान कितें जालें थंय ते WIDन थंय मार्किंग केलें. मार्किंग करून आमकां कळ्ळें की बाबा आतां हो प्रोजेक्ट हांगाच येता म्हणून. म्हणटकीर आमी कितें केलें एक सगळ्या आपोवन 8 गांवां संपर्क करून आमी एक व्हडली मिटींग दवरली थंय ब्रिजा पोंदा. तेन्ना काही लोक म्हणपाक लागले की ना पंचा सांगपा जाय पंचा सांगपा जाय. पण आमी कितें सरळ सांगलें कितें हे पंचा सांगपा आमी कोण
आमी कितें आहा हे गांवची कोण हे न्हू पंचान आमकां सांगपा जाय आनी पंचाक हें खबर आसपा जाय आसलें आनी 8 तारखेचे दिसा मिटींग दवरली न्हू त्याच्या आदले दिसा 7 तारखेक थंय काम चालू केलें पळय तेन्नाय पंचावटीच्यान कांय आमकां कोण कांय सांगलें ना पूण आमकां खबर आसलें पूण आमी तें कामूय आडोवपाचें हें केलें ना आनी कांय केलें ना कित्याक दुसरे दिसा आमगे मिटींग आसली मागीर कितें जालें मिटींग त्या दीस जाली मिटींगे पंच येयल्लो खूब जाणांनी ताका विचारलें कितें पयर कितें मिटींगे आसलो म्हणून मिटींगे तो आसलो आमकांय खबर आहा तो मिटींगे आसलो म्हणून कोणी ना म्हणलो तो मिटींगे ना म्हणून पूण तो मिटींगे आसलो म्हणून मिटींगे आसोन केलें कितें बरें 9 तारखेक परत काम चालू जालें आमी वचून काम बंद केलें तेणें पुलीस हाडले थंय मातशें आमचे भितर हें जालें तरी पूण आमकां पंचान एक शब्दांनी चालना पंचा घर थंयच्यान 200 मिटराचेर आसा तें काम चालू आसा थंयच्यान पंचा कांय खबर नासलें मागीर तो येयला कोणाक घेवन येयला जे पळय तेगेली पंचायती टीम आसलेली तांकां घेतला आनी तेंच्या आदारान येयला तेय बी कितें आमकां सोल्युशन काडपाक येयलें ना तो हांगा सोल्युशन काडपाक येयलें ना तो आपल्याक कसो भायर दवरले हे प्रोजेक्टा गव्हर्मेंटान तें सांगपाक येयल्लो आनी ताणें कांय सांगना बरें हांव मागीर कंप्लेंट करता मरे आतां तो परत म्हणटा की आपल्याक 3दा निवडून हाडलो म्हणून बरें 3दा निवडून तो कोणें हाडलो हेच लोक न्हू ते हांगा बसल्या तेच लोक न्हू हेच लोकांनी निवडून हाडलो न्हू बरें तुका 3दा निवडून हाडलो न्हू तुगे जबाबदारी आसलेली बाबा हो येदो व्हडलो प्रोजेक्ट येता तुवें लोकांक सगळें आपोवन मिटींग घेवन सगळ्यांक सांगपा जाय आसलें न्हू बाबा हो येदो व्हडलो प्रोजेक्ट येता तेन्ना कितें करया हेजेर ह्या विशयाचेर उलोवपा जाय आसलें न्हू हो कित्याक उलयलो ना हो पॉयंट आसा दुसरी गजाल तो म्हणटा की आमी हो जो प्लॅटफॉर्म आसा की हो इलेक्शना एकलो कोण तरी रावपा आसा ताका आमी प्रमोट करपाक म्हणून आमी तुमी आतां इतले दीस पळयता बाकी हे सगळे लोकूय आसा आमी जावं 3 जाण जावं संकेत जावं आनी कोण आसा कोणें एक इलेक्शना हांगा कोण शब्द काडला तो आयज खंय तरी लोकांक मिसगायड करता की बाबा आमी हो प्लॅटफॉर्म इलेक्शना हे करता म्हणून दुसरी तो आतां सगळे इलेक्शनाचेर उलयता इलेक्शन म्हणटले आपल्या इतली लोक आसा आपल्या फाटल्यान गांव आसा खंय आहा तुगे गांव तो बरें तूं गांव ना म्हणटा हे कोण खंयचे बरें तेंय उलयतो कितें बाबा आपल्या कट्टर पळय आहा म्हणून आमी कितें बाबा इलेक्शना हें घेवन आहा हांगा काय इलेक्शनाचें हें चलता तूं तुगे ते कट्टर बिट्टर कोण आहा ते तुजे कडेन दवर आमी जे बाबा हो बंधारा नाका म्हणून हांगा झगडतात त्या खातीर आमी हांगा बसले कडेन आहा तुका जर कापस्ता आतां हांगा येवन बसून उलयतालो आतां तो काल मार सांगता की आपल्या तुमी पंच आपूण तुमकां अधिकार आहा आपल्याक खंय आपोवपाचो आनी विचारपाचो म्हणून आयज आपण ताका कॉल केलो तेणें कॉल केलो जाल्यार तो मेसेज घालता आय वील कॉल यू लेटर म्हणून मागीर हांव कितें म्हणटा तुका आतां जालो आतां अर्दवर मायज जालें तेन्ना तूं एक कॉलय करना तूं कांय करना तुका भंय दिसलो तुका हांगा आपयत मग तूं भिता तुजी घर मुखार बसल्या मरे तूं एक सिंपल येवन विचार मरे तूं फक्त गांवा भितर फुटाफुटी करपाक जाणा तेन्ना हांव एकच सांगता पळय तेणें येता न्हू कितें आहा तें हांगा येवन आपलें कितें आहा तें समक्ष आमच्या मुखार येवन उलोवचें त्या घरा बसून तेणें तें बायट दिवचें न्हू आनी हे गांवां फुटाफूट घालचें तेणें 1000 पेट चिंतपा पडटलें हे लोक आहा पळय न्हू जितले बरें तितले वायटूय बीन हें तेणें हें करपाचें तो जशें पळय आमकां ग्रांटेड घेता तशें जावचें ना तुजें म्हणणें की पंच हो तुमकां म्हणजे दिशाभूल करपाचे प्रयत्न करता दिशाभूल करता तो जेन्ना बंधारो येयलो स्टार्टींग हांगा सकयल येयलो ऑब्जेक्शन येयलें बंधारो कॅन्सल जालो परत वयर गेलो हय तेन्ना हो तुमचो पंच जो आसा तो फुडाकार घेवन तो कॅन्सल करपाक नातालो आतां परत एकदां सकयल येयलो आयज तुमची पंचाचें तोंड बंद कित्याक सेकंड गजाल तुमी ब्लेम करता सरपंचाक मिनिस्टराक आमदाराक जाल्यार तुमी कित्याक ताका डायरेक्टली विचारना की तूं कित्याक आमकां सपोर्ट करना गांवांत बरोबर आतां तुवें विचारलें पळय न्हू आतां तोच आमकांय प्रश्न पडटा जेन्ना पळय स्टार्टींग बंधारो हांगाच येयल्लो तेन्ना आमगेले काही लोकांनी ताका ओपोज करून तो बंद उडोवपाक गेलो तेन्ना आमकां कितें सांगलें ना हे जे कोण आसा ते ओपोजिशन तितून भितर एकटो कोण तरी इलेक्शनार रावपाचो हे हेणेच सांगलें आमकां काही लोक हितूंक आसात तेणी सांगलें तांकांय खबर आहा तेणें उलयलो तो आतां तो एक प्रश्न पडला की बाबा हांगा नाका म्हणलो तेन्ना तूं वगीर रावलो परत तो थंय गेलो तेन्ना तुवें चल नाका म्हणून तूं मुखार रावलो आनी आतां तिसरे फावटी जेन्ना हांगा येयलो तेन्ना तूं खंय गेलो तुका आतां कांयच खबर ना तूं आतां विचारल्या म्हणटा आपल्याक कांयच खबर ना आपल्या खंय तरी गव्हर्मेंटान आमकां हांवें बायपास केला कोणा पंचायतीक बरें पंचायती बायपास केला तूं तरी हांगा येवन बसून उलोवपाक शकता ना रे तें कित्याक उलयना आमकां तोय प्रश्न पडला आनी एक म्हणटा की हांगा तुमचे भितर खंय ताका सगळें इन्फॉर्मेशन पावता हे जर तसो आसा की तुमची हें आसा हेजिटेशन आसा तें खंय तरी कॉलेक्ट करपाचो प्रयत्न तेजो आसा पळय तो मरे कित्याक कितें उलयता हांवें सांगता तो आतां मदीं म्हणटा हे लोक आपल्याले म्हणटा हांगा बसल्या ते मदीं म्हणटा आपल्या हितूंतल्यान इन्फॉर्मेशन पळय आमकां हांगा कोणा भिवपाक जाता आमी एकूच हें घेवन बसल्या की आमी हे बंधारा ओपोज करपाक बसल्या आमी हे हांगचे थंयचे ते हेजी गजाली करपाक वचना ताका कळटा आतां कांय आमकां फरक पडना